बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भाऊ आणि भयणीनो, तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागतना कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज फेब्रुवारी महिन्याची 25 तारीख, सद्याकाळचो 7वो हप्तो दीस मंगळार. आणि आज आमी भारतांत बागेभोवतो राणी मरिया एक रक्त साक्षी हिचे स्मरण करता. आमी पयल्या वाचपांत सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळते आसा. आणि सिराकाचे ग्रंथ इजिप्ताच्या अधिकार कालासलेल्या लोकान ग्रेक संस्कृती आणि रीती रिवाजीतय प्रभावित जावन ताचे फाटल्यान वचन आसतना धर्मशास्त्र तशेंच पुर्वजांचे संप्रदाय सांबाळून वरोजे अशें उत्तेजून बरयलेलें वा बरयलेलो ग्रंथ जावन आसा. आणि आमी समजून घेतलेल्या प्रमाणे भावार्थ्यांक शिक्षण दिताना ह्या पुस्तकाचो भरपूर उपयोग जातालो. एका रितीन दोतोनेचो बूक आसले बरी. आणि आज आयचे वाचप वाचताना हे सत म्हणून आमकां स्पश्ट जाता. भावार्थ्यांक शिक्षण दिवची रीत हांगसर आमकां दर म्हणून पळोवंक दिसता. तर आतां आमी वाचप वाचया वा आयकोवया आनी उपरांत ताचे वयर नियाळ करया. आज दुसरो अध्याय वळी 1 तावन 13 पर्यंत. म्हज्या पुता, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. प्रामाणीक काळजाचो जा आनी थीर राव. आनी विघ्नांच्या वेळार भियेनाका. तुवें तुजे दीस सुखान सोंपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडिनाका. जे सगळें तुजेर येता ताचो स्विकार कर. तुज्या कश्टांत सोंसणीक जा. कित्याक भांगार उज्यान घालून तपासतात आनी देवाक मानवत असल्या मनशांक कश्टांच्या आकट्यांत. ताचेर विश्वास दवर आनी तो तुका पावतलो. नीट वाटेन चल आनी ताचेर भरवोसो दवर. सर्वेस्पराक भियेतल्यानो ताचे काकुळतीचेर भरवोसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वांकडी वाट धरिनाकात. सर्वेस्पराक भियेतल्यानो ताचेर विश्वास दवरा आनी तुमचें इनाम तुमकां सुकचें ना. सर्वेस्पराक भियेतल्यानो बऱ्या वस्तूंक, सस्नाच्या संतोषाक आनी काकुळतीक आशेवन रावा. आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आनी पळया. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी जाला? तिरसणेन ताका भिवन चलतेल्याक ताणें केदना तरी सांडला? ताका उलो मारतेल्याक ताणें केदना तरी सोडला? कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार. तो पातकां बुक्षिता
आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. धिक्कार भिवकुऱ्या काळजांक आनी उदासीन हातांक आनी 2 मार्गांनी चलतेल्या पातक्याक. धिक्कार विश्वास सांडलेल्या उदासीन काळजाक, ताका कसलोच आसरो मेळचो ना. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भवनो आनी भयणीनो, हांव चिंतां आज शर्मावाची गरज ना म्हूण, वा विवरणाची गरज ना म्हूण. कित्याक म्हळ्यार साद्या आनी सोंप्या उतरान सिराक ही उतरां बरयता वा उलयता. कांयच कश्ट नात ही उतरां समजोवंक. तो म्हणटा पळया, म्हज्या पुता, म्हज्या पुता. आमी म्हणटा पळया भावनो आनी भयणीनो म्हूण. तशें मोगान अभिमानान तो ही उतरां उलयता. जे कोण आयकता वा जे कोणाक ताणें ती बरयल्यांत तांकां उद्देशून. म्हळ्यार तितलो हुस्को, तितली काळजी ताका आसा. आनी आमी म्हळें नव्या शिसांक तशेंच भावार्थ्यांक शिकोवन दितना ह्या पुस्तकाचो उपयोग जातालो म्हूण. पळया, आर्मीक सेरवत आसतना ते सुरवेरच म्हणटात की हांगासर जिवीत तितलें सुलाबायेचें न्हय म्हूण. प्रिपेर युअर सेल्फ फॉर ट्रायल्स म्हूण. वा भुरगीं व्हड जावन येताना येदोळ म्हणसर आवयच्या पासलेंत आनी बापायच्या हुस्क्यार खेळून आसलेलीं आतां सावकास आवय बापय तांकां समजोवचें प्रयत्न करतात आनी म्हणटात की आळे तूं आतां व्हड जातें आसाय, उडास दवरू, जिवीत तितलें सुलाबायेचें न्हय. तुका विचारलेलें सकड मेळटालें आनी आतां तुवें थंय कॉलेजीक वचचें, हांगा कामाक वचचें आनी तेन्ना तुवें तुजे इतल्याक रांदून जेविचें. तुका उठयतलीं सकाळीं वा तुजें वस्तूर उमळून दितलीं वा तुका रांदून वाडटलीं कोणी नात. तुवें कश्टांक वेंग मारूंक आसा. वय की न्ही? तुमीच तुमच्या भुरग्यांक अशें सांगलां आसतलें, वा जर युवा जण आयकते आसात जाल्यार खंडी जावन तुमच्या आवय बापायनी अशें तुमकां सांगलां आसतलें. आमकांय सेमिनेरीक सेरवतना अशें सांगलेलें आसा. कामाक वेताना वा परगांवाक वेताना वा खंयच्या एका मिसावाक वेताना जिवीत कश्टांचें जावचें आसा, तें सामान्य. पूण देवाची सेवा करतना तो म्हणटा पळया, म्हज्या पुता, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. विघ्नांच्या वेळार भियेनाका. म्हणजे विघ्नां येतात म्हूण जालें. आर्मीक वेतना मात्र विघ्नां येवची न्हय, कामाक वेतना मात्र कश्ट न्हय, घरांत रावन पयस रावतना मात्र संकश्ट आसचें न्हय. तो म्हणटा सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं मुखार सरताय जाल्यार ताळण्यो तुका येतल्यो, विघ्नां तुजेर येतलीं. हें कशें समजोवचें?
भाऊनो नी भयणीनो, सिराक म्हणटा की जे कोण देवाची सेवा करता, हांगा देवाची सेवा करता म्हळ्यार कोण सेमिनेरीक वेता कॉवेंताक वेता म्हण अर्थ न्ही. बगार जे कोण सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे चलता, जे कोण देवाक खाल जावन जियेता, ताका आत्मीक जिवितांत कश्ट संकश्ट विघ्न आनवरां आनी ताळण्यो येतातच. प्रत्येक जावन 2 नमुनेच्यो ताळण्यो हांगासर तो उल्लेख करता. एक डिस्करेजमेंट. डिस्करेजमेंट म्हळ्यार उदासीन जावचें, वा आतां करचें काम मागीर करता म्हणचें, मागीर करचें काम फाल्यां करता म्हणचें, फाल्यां करचें काम परवां करता म्हणचें. पोस्टपोनमेंट. वा डिस्करेज म्हळ्यार निराशी जावचें. निराशी जावचें म्हणून बऱ्यान समजूं येता. निराशी जावचें कितें फायदो आसा? आनी एंग्जायटी म्हळ्यार लेका होरतो हुस्को. कितें जाता कोण ना, कालें जाता कोण ना. आनी ह्यो 2 ताळण्यो प्रत्येक जावन निराशा आनी लेका होरतो हुस्को, जे कितें आमी करूंक चिंतलां, जे कितें आमी सोम्याक प्रामाणीक जिणी जियेतले म्हूण बसयलां, तशें जियेनासतना रावूंक आमकां प्रेरण दिता, वा सोम्याक विश्वासी रावचे तांय अडकळ हाडटा. त्या देखून हें ताणें बरयल्लें पुस्तक वाचतेल्याक आनी आमकांय तो म्हणटा की असल्यो वडण्यो तुवें तिरस्कार करीचय आनी जिणयेची पंत आव्हानां स्विकार करूंक तुवें तयार जायचय. तर हांगासर सिराक कितें म्हूण तें आसा प्रॅक्टिकल जावन. निराशी जायनाका, डिस्करेज जायनाका. भाऊनो नी भयणीनो, सोम्याचो पाटलाव करता आसतना सैतानान आमकां धाडची एक ताळणी जावन आसा डिस्करेजमेंट. निराशी जावचें. तूं कित्याक आनीकी बायबल वाचताय, तूं कित्याक आनीकी मागणें करताय, तूं कित्याक आनीकी मिसाक वेताय, तूं कित्याक परतून परतून कुमसार जाताय. अळे तुजेर कश्ट येवचें सुकोना. तूं केल्लें पातक परत्यान तेंच करताय. तुवें मागलेलें तुका केदाळाय मेळना. त्या देखून कित्याक मागताय, कित्याक कुमसाराक येताय, कित्याक हेरांक कुमोग करताय, तुका कोणी कुमोग करूंक येना. डिस्करेजमेंट, निराशा. त्या देखून तो म्हणटा केदना तुजेर कश्ट येतात पळया, केदना तुका संकश्ट येतात पळया, तेदना तुवें देवा मुखार प्रामाणीक जायचें. तूं चिंतिनाका की देव तुका केअर करिना, देवाक तुजी विसर पडल्या. पूण मोगाळ भाऊनो नी भयणीनो, कश्टां संकश्टा वेळार पंत आव्हानां फूड करता आसतना त्या विशयंत तुवें देवाक सांगूंक जाय. देवाक कळीत ना म्हूण न्ही, बगार देवा लागीं तूं उलयशी जाल्यार तो देव तुका धैर्य दितलो, तो देव तुका सांगात दितलो. भावार्थान आनी बरोवशान तुवें कश्टा संकश्टा वेळार बरो जेसून न्हू निराशी जावचें न्ही, निराशी जावचें न्ही. सांत पेद्रू आपल्या पयल्या पत्रांत म्हणटा की अध्याय 5:7 ओळ, सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. भाऊनो नी भयणीनो, पळया,
पोर एकलो म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर हांव बऱ्यानच ऑफिसान काम करते आसा, लोन्स घेना, म्हजें काम कितें आसा तें प्रामाणीकपणान जबाबदारेन पाळटा, पूण म्हाका प्रमोशन मेळना. तो आनी एकलो लोन्स घेता आनी तो अनितीच्यो वाटो धरता, पूण ताका सक्कडी पाडटा, पूण ताचें बरें उलयतात मात्र न्ही, ताका प्रमोशन मेळटा. फादर हांवें कितें करीचें? आनीकी देवाचेर विश्वासून रावोचें गी? आनी असलींच सवालां आमचेर जावं पुरो सोलवणी आयिल्ल्या वेळार, पिढे उपरांत पिढा आयिल्ल्या वेळार, संबंद तुटुल्ल्या वेळार आमच्या मतीन दोसतात. भोवन न्ही भयणीनो, असल्या संदर्भार आमी आनीकय आमचो भावार्थ दाखयचे सोडून निराशी जावची न्ही. चिंत्या 4 किलोमीटर धांवोंक आसा, 4 किलोमीटर धांवोंक आसा. आतां 3.5 किलोमीटर धांवतना पुरो जाता, वय की न्ही? पुरो जाता. पूण पुरो जाता म्हणून तुवें सोडलें जाल्यार येदोळ म्हणसर धांवन आयिल्लें वेस्ट जालें मू. येदोळ म्हणसर प्रॅक्टीस केल्लें, धांवुल्लें, एक्सरसायज केल्लें सकड वेस्ट जालें मू. पूण 3.5 किलोमीटर जाताना नाका सोडया म्हणून मोतीन दोसता जाल्यार आनीकिल्ली एनर्जी उपयोग करून, आनीकिल्लें बरें मौन करून तूं धांवशी जाल्यार तूं खंडीत जिखताय. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, आमी आमचो शेवट जोडूंक आसा म्हणटाना, आमचो उद्देश जारी जावंक आसा म्हणटाना आमी निराशी जावचें चड. आनी तेन्ना आमी आनीकय इल्लें धैर्य घेवंक जाय, आनीक इल्लें प्रयत्न चड करूंक जाय, आनी आमी मुखार गेल्या जाल्यार आमी जिखतले. त्या देखून असल्या संदर्भार आमचो भावार्थ चड जायचे सोडून उणो जावचो न्ही. आनी परच्या दिसा सोनवारा दिसा आमी भावार्थ कितें म्हणून समजून घेतलें, वय की न्ही? भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हणालो हेब्रेव घरांक बरयलेल्या पत्राचो बरयणार, भावार्थ म्हळ्यार बरवसून आसावन त्या संगतीचो थारो, आनी आमकां दिसना त्या संगती विशयंत आमकां आसा खात्री. वय 4 किलोमीटर हांव धांवलो जाल्यार म्हाका प्रायज मेळटा, पळया बरवसो. वय हांव आनीकय विश्वासी रावता जाल्यार, ह्या निराशेक हांव पाठ करता जाल्यार म्हाका खंडीत जीक मेळटा, बरवसो. पळया कश्टां संकश्टा वेळार आमी आमचो भावार्थ आनी बरवसो आनीकय चड प्रॅक्टीस करीचे सोडून सोडचें न्ही. आनी आमकां सगळ्यांक हुस्को आसा, एंग्जायटी म्हणटात. हुस्को बरो, पूण लेका व्हरतो हुस्को बरो न्ही. एंग्जायटी पाड, नेगेटीव. आनी त्या देखून म्हणटा सिराक आनी इल्लें राव, आनी इल्लें सोंसणीक जा, आनी इल्लो सोंसणीक जा. तुका सोडून सोडया म्हूण जाताना तुवें म्हणूंक जाय की जेजू हांव तुजेर बरवसतां. वय तूं म्हाका सोडिनाय, तूं म्हजेर निराशी जायनाय, तर हांवें तुका सोडिना. हाका म्हणटात भावार्थ मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो. आनी भावार्थ मात्र देवाचें काळीज जिखता, देवाचें काळीज जिखता. कालच्या दिसाच्या वांजेलांत इंग्लीश भाशेंत हांवें नियाळ दिला, आनी थंयसर एकलो बापूय आपणाच्या पुताक हाडटा जेजू लागीं, आनी त्या पुताक उलोवंक जायनातलें. ताका सैतान लागलो आनी तो ताका उदकांत आनी उज्यान लोटून घालतालो, आनी त्या भुरग्याक नाश करूंक पळयतालो सैतान. आनी तेन्ना हो मनीस, हो बापूय त्या पुताक शिसा लागीं हाडटा, आनी शिसांक तो देंवसार सोडोवंक जावना. आनी तेन्ना तो जेजू लागीं हाडटा आनी म्हणटा, पळया तुज्या शिसा लागीं हांवें व्हेल्लें, हाका असो देंवसार तांकां सोडोवंक जावना, त्या देखून तुजे लागीं हाडला म्हूण. तेन्ना जेजू म्हणटा तुजो भावार्थ इतलोच चुकी. आनी तेन्ना तो बापूय म्हणटा तुका खुशी आसा जाल्यार तूं ताका गूण कर. तेन्ना जेजू म्हणटा म्हाका खुशी आसा न्ही, तुका खुशी आसल्यार तुजो पूत बरो जातलो.
म्हणजे तुका भावार्थ आसा जाल्यार तुजो पूत बरो जातलो. आनी तेन्ना तो म्हणटा म्हाका भावार्थ आसा चडय म्हजो भावार्थ. आनी तितल्यार तो पूत गूण जाता. पुढे म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, भावार्थ त्या व्यक्तीन व्यक्त केल्ल्यान मात्र ताच्या पुताक सुटका मेळ्ळी. तशेंच आमचे ते भावार्थ आसा जाल्यार मात्र तो भावार्थ देवाचें काळीज जिखता सोड न्हू, आमी दुसरें कितेंय सारकास केल्यार जायना. त्या देखून आमी भावार्थान दंडळचें न्ही. भावार्थान दंडळटा म्हणटना जेजू हांव तुजेर पातयेतां. जीजस आय ट्रस्ट इन यू. आय नो यू वोंट गिव अप ऑन मी. तूं म्हाका सांडिनाय म्हूण कळीत आसा, त्या देखून हांवें तुका सोडिना, हांवें तुका घट्ट धरतां. जेजू म्हाका राग, जेजू हांव तुजेर पातयेल. आनी आखरेक म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी कितें चिंतचें आसा, हें म्हाका मात्र कित्याक. सेल्फ पिटी म्हणटात. सेल्फ पिटी म्हळ्यार आपणाचेरच बिरमोत पावचें. आमचो एकलो पाद्राप आशिल्लो आनी ताणें तवळ तवळ म्हणचें आसा, म्हाका म्हजीच बिरमोत दिसता म्हूण, म्हाका म्हजीच बिरमोत दिसता म्हूण. आनी कश्ट संकश्ट वेळार आमी तशेंच चिंतचें आसा, आमचीच बिरमोत आमी पावची आसा. आनी आमी चिंतता आसा हे कश्ट म्हाका मात्र, आनी कित्याक म्हाका मात्र अशे कश्ट. आनी तेन्ना सिराक म्हणटा आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आनी पळया. म्हळ्यार तुज्यागे पयलें जे कोण देवाचेर विश्वासी रावुल्ले, जावं पुरो तुजो पाप्पा, जावं पुरो तुजी माम्मी, जावं पुरो तुजो आबो, जावं पुरो तुजी व्हडली माय, वा जावं पुरो तुजो विगार, वा तुका दोतोन शिकयल्ली टिचर वा सिस्टर, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी जाला. तांणी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्याक देवान तांकां निराशी केलांगी. तिरसणेन ताका भियोन चलतल्याक ताणें केदना तरी सांडला. ताका उलो मारतल्याक ताणें केदना तरी सोडला. त्या देखून तूं एकलो मात्र, तुजेर मात्र कश्ट, तुका मात्र पिडा, तुका मात्र सोलवणी म्हूण चिंतिनाका. हाच्या पयलें देवाचेर जो कोण विश्वासी रावलान पळय, तांचें जिवीत मोतीक हाड. आनी तो थोड्यांची ताच्या पुस्तकांतच उदाहरण दिता, अब्राहामू, एस्तेर. आनी आमी जाल्यार आमच्याच काळार जियेल्ल्या मनशांचो उडास काडयेत. सिस्टर राणी मारिया हिका जिवेशी मारलो दीस, ती मारतीर मेल्लो दीस. पण आमच्याच काळार जियेल्ली एकली स्त्री, तिका कोसावन जिवेशी मारल्लें. आनी तिच्या भयणीन त्या जिवेशी मारल्ल्या ताच्या समंदर सिंगाक वचून राखी बांदलें. राखी बांदचेचो अर्थ कितें, हांव तुका म्हजो भाऊ म्हूण स्विकार करतां. मात्र न्हय तिच्या आवय बापायन ताका बक्षिलें. मात्र न्हय कोर्टाक एप्लिकेशन दिलें की त्या मनशाक बक्षिया, ताका शिक्षा नाका, ताका सोडा म्हूण. आनी ताका सोडलेले उपरांत घरा आपुणान आपणाचो पूत कशें ताणें घेतलें. पुढे म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, आपणाच्या धुवेक कोसावन जिवेशी मारलेल्याक, केळंबो कोसायलेले बरी कोसायलेल्या मनशाक कशें ताणें बक्षिलें. पळय, असल्या मनशेचें जिवीत आमकां प्रेरण जावंक जाय. त्या देखून सिराक म्हणटा, तूं तुजेरच बिरमोत पावनाका. बदलाक जे कोण देवाचेर विश्वासी रावलेलीं आसात, प्रामाणीक रावलेलीं आसात, तांचे विशयन चिंत. तांकां देवान सोडलां. ताका उलो मारतल्याक ताणें ताचे कान केप्पे केल्यात? ना ना. आनी तुजेंच जिवीत पळय, तुवें देवाक विश्वासी रावलेल्याक ताणें तुका सोडून घालांगी. तुका कश्टांतले, अवघडांतले, पिडेशिदांतले राखले संदर्भ उडासा काड. आनी ते संदर्भ तुका प्रेरण जावंक जाय, तुका उत्तेजन दिवंक जाय. पळय मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो, आमचें क्रिस्ती जिवीत सुलाबायेचें जिवीत न्हय. क्रिस्तांव जिवीत कश्टांचें जिवीत. पूण असल्या संदर्भार आमी प्रामाणीकपण दाखोवंक जाय. देवाचेर विश्वास सांडूंक नजो. देवाक
सदांच दिन वाशी रावो जाय, मात्र न्ही ताची महात कार्यांनी आळण आमच्या जिवितांत जावंक पुरो, हेरांच्या जिवितांत जावंक पुरो, ताचे तावनो आमी प्रेरण जोडूंक जाय. आनी होचो संदेश आयच्या किर्तनांत आसा. साम नंबर 36 तुम्ही वाचयेत तो 3 to 4, 18 to 19, 27 to 28, 39 to 40. जे कितें सिराकाचें वाचप आसा तोच संदेश आयच्या किर्तनांत आसा. तो म्हणटा पळय किर्तनगार, तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड, तोच तुका सोलोवन व्हरतलो. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें आदार, तेन्ना देशांत रावून शांतीन तूं जियेतलोय. सर्वेस्पर सोवे आसा सगळो सुद्दां संतोष, तेन्ना तोच तुज्या काळजाचे अत्रेक बागायतलो. बऱ्या मनशाच्या जिवनाचो सर्वेस्पराक हुस्को आसा आनी गांव तांचो शाश्वीत दायज जावन पावतलो. कश्टांवरांच्या वेळार ती घाबरची नात, दुकोळाच्या दिसांनी पर्यंत खावंक जेवंक तांकां उणें पडचें ना. वायटाक पाट कर आनी बरें आदार, तेद्वा देशांत शाश्वीत निवास तुका मेळटलो. कित्याक न्यायनितीचें तें सर्वेस्पराक मांडटा आनी आपल्या भक्तांक तो केदींच सांडचो ना. किर्तनगाराचो बावार्थ हो जाल्यार म्हजो आनी तुजो तोच बावार्थ कित्याक जाय नजो. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड, तोच तुका सोलोवन व्हरतलो. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड, तोच तुका सोलोवन व्हरतलो. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें आदार, तेन्ना देशांत रावून शांतीन तूं जियेतलोय. सर्वेस्परा सोवें आसो सगळो तुजो संतोष, तेन्ना तोच तुज्या काळजाचे अत्रेक बागयतलो. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड, तोच तुका सोलोवन व्हरतलो. बऱ्या मनशाच्या जिवनाचो सर्वेस्पराक हुस्को आसा आनी गांव तांचो शाश्वीत दायज जावंक पावतलो. कश्ट अनवराच्या वेळा ती घाबरची नात, दुकोळाच्या दिसांनी सयत खावंक जीव तांकां उणें पडचें ना. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड, तोच तुका सोलोवन व्हरतलो. वायटाक पाट कर आनी बरें आदार, तेद्वा देशांत शाश्वीत निवास तुका मेळटलो. कितें न्यायनितीचें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भक्तांक तो केदींच सांडचो ना. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड, तोच तुका सोलोवन व्हरतलो. नितीवंताची सर्वण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजे एकांताच्या वेळा तोच तांचें भद्रस्थान जावन आसा. वय तोच तसल्यांक आदार दिवन सोडयता. आपणाचो आसरो सोदलो देखून दुस्मानाच्या हातांतली तांकां वाटयता. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड, तोच तुका सोलोवन व्हरतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर अश्विन डिसोजा कर्मेलीत, डेनियल एस्तेला डिक्रूज दुबय आतां रोमातावन, रॉबर्ट डिसोजा अंधेरी मुंबयतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदेन ॲलिस स्पेस बोरीमार मंगळूर हिका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.